वयता ती फकाणां चल्ल्या। हे कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स हो डिपार्टमेंट सरकाराचो काय कझिनोचो ते हांगाच कळटा। ह्या डिपार्टमेंटान हांवें काम केल्लें आसा कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स म्हणून, पण सगळ्यांक सुद्दां चिंतूंक ना ह्या डिपार्टमेंटाचो अर्दो भाग काजिनो कडेन दितले, सरकारी बिल्डींग काजिनो कडेन दितले म्हणून। की आम आदमी पार्टी फुडें सरल्या हे सगळें कल्चर बंद करपाक। काँग्रेसीन हे हाडले आनी बीजेपीन काडटा म्हणले, काडले। गोंयचे पाड घालून घातला, गोंयच्या भुरग्याचे पाड घालून घातला, फॅमिली काबार जाल्या, आमची इकॉनॉमी काबार जाल्या। इकॉनॉमी तर आता ह्यो सर्जिकल स्ट्रायक पडला पळय तो नरेंद्र मोदीचो, थंयच इकॉनॉमी गेली। आणि ही कझिनोज जी आसा, it is an established fact that casinos have been traditionally one of the major sources by which laundering of black money to white has happened. पहिलो सर्जिकल स्ट्राइक बीजेपीचो आसपाचो या कझिनोचेर, आणि या कझिनोचेर जावंक ना म्हणून आणि कसिनो फंडिंग घेतल्यार म्हणून आमकां हे स्पष्ट जाता की सगळी फकाणां म्हणून डिमॉनिटायझेशन बी करपाची। कझिनोज वतली फक्त आम आदमी पार्टीक स्पष्ट बहुमत मेळ्ळ्यार, 3-4 आमदार दिले जाल्यार जावचे ना, ते स्पष्ट बहुमत दिवपा जाय। तेच जाल्यार खरेंच म्हणल्यार कझिनो कल्चर काबार करून ही दुसरी इकॉनॉमी गोंयांत तयार करतली आणि आमी गोंय सांबाळटले। हो आम आदमी पक्ष आणि 2.5 वर्सां दिल्ली सरकार घडोवन जे नव्यो येवजण्यो लोकां खातीर आम आदमी खातीर चोडणुकेत हाडल्यो, तो हो एकूच पक्ष आसा गोंयांत सांगूंक शकता उक्तेपणान की आमी काजिनोंक विरोध करता म्हणून। आनी खंयच्याच गोंयच्या राजकीय पक्षा कडेन ताकद ना सांगपाक की आमी काजिनोंक विरोध करता म्हणून। आणि आमी हांगा उतर दिवंक आयल्या की काजिनोन जे काम आसात आनी जांकां कामांकसून सोडचे पडटले जर काजिनो बंद जाल्यार तांचे आमी पुनर्वसूल करतले। आज आम आदमी पक्ष तुमकां सबूत हांगा दिता। आमी यू टर्न घेवचे ना आणि रातचे मशाली घेवन फटयल्या तशें फटोवचे ना। आम आदमी पार्टी जी आसा ही एकूच पार्टी आसा जांच्या स्वेरिंगिनान फर्स्ट रोवन कॅसिनो वाले बसना। आज ही एकूच पार्टी आसा, पूण हे कॅसिनो भायर वतले आनी तुमकां आमी रिहॅबिलिटेशन करतले, दुसरी नोकरी पळयतले, तुमच्या नोकरेचे आनी इन्कमाचे तुमी भिवपाचे ना। आम आदमी पार्टी विल टेक केअर ऑफ each and every employee on this casino. Thank you.